Here is the election roundup. तुझे मत कोणाक? It is not only the Election Commission that reminds you of your voting rights and duties, but a supplier of milk for your early morning breakfast too has taken upon itself the responsibility of reminding us of our voting duties. Goa-based leading milk supplier Goa Dairy has printed the voting date 23rd of April on its products, just in case you forget. Congress candidate in South Goa Francisco Sardinia held a corner meeting in Veli on Monday. Madgaon MLA Digambar Kamath and Veli MLA Philip Neri Rodriguez were also present. It happened to be the birthday of the candidate and people took the opportunity to wish him. एज्युकेटेड सुद्धा थोडी असली तकलेन बुदवून ते एक फाटी फटवतात दुसरे खेपे फटवपाना आणि म्हणून ह्या खेपेक 5 वर्सांनी जेन्ना परत तुमकां संधी मेळ्ळ्या फिलिपान सांगला त्या भशेन की ह्या देशाची सत्ता कोणाच्या हातांत दिवपाची. काँग्रेसीन इतले वर्सां राज्य केलें, काँग्रेसीन कोणाच्या पोटार मारलें ना केन्ना, काँग्रेसीन कम्युनल टेन्शन केलें ना, कम्युनल मायनॉरिटीक डिस्ट्रॉय करपाचो प्रयत्न केलो ना, काँग्रेसीन सगळ्यांक बरोबर घेवन मुखार वचपाचो प्रयत्न केलो. तेन्ना आमी त्या ढवळीकाराक सांगिल्लें, एमजीचो जो सुदीन ढवळीकार आहा ताका आमी सांगिल्लें पळय मॅन्डेट लोकांचे आमकां आसा, तूं आमकां सपोर्ट कर, हे एक दीस तुजे जर खोंड मारून तुका भायर उडयना आमी नांवाचें न्ही म्हणून आमी तेन्ना वॉर्निंग दिल्ली. आज तो सांगता काँग्रेसचे प्रपोजल आपूण घेतले जाल्यार आपूण बरो सुसेगाद न्हिदता आशिल्लो, आतां ताका न्हीद ना. It is not only the Election Commission staff who are kept on tenterhooks during electioneering. Police too remain on their toes to check any unauthorized transportation of alcoholic drinks, cash or arms during day and night. On Monday evening, Kunkuli police conducted a nakabandi at Dadewado in Kunkuli town and checked vehicles. Surprise nakabandi check घेता आमी एक कोणी जंक्शनाचेर सगळे व्हेकलांक सस्पिशियस व्हेकलां चॅक करता आमी. ते सस्पिशियस मेवले जाल्यार मागीर एटेच करप. आतां सुमार जातले अरावंड 50 to 60 व्हेकल चॅक केला आजून. कित्याक सस्पिशियस मेळ्ळा ना, सद्याक सस्पिशियस कांय मेळना. Congress held a corner meeting at Shirwade Junction near Madgaon on Monday evening. Present at the meeting were candidate Francisco Sardinia, Madgaon MLA Digambar Kamath, Veli MLA Philip Neri Rodriguez and others. मायनिंग सुरू जावंक ना, पूण मोदी आनी बॉन्डोल फोडूंक विसरूंक ना. पयर जेन्ना आयलो ताणें सांगलें आपूण मायनिंग सुरू करपाचें आसा, ते मात फोट मारून विसरूंक ना. अरे मोदी बाब, तुवें लोकांक फोटोवन तूं आयलो, आतां तुका चान्स ना, लोक तुका फोटोवपाचे आसात. हिंगा तुमचे म्युनिसिपालिटीक आमी CCTV घाल्ल्यो कित्याक चोरांक बोरांक दवरपाक आनी हेर कितें वस्तू ज्यो करपाक शक्य आसात त्यो हांवें केन्ना फाटीं दवरूंक ना. तेन्ना हांव तुमचे कडेन मागता, एक पावटी म्हाका दुबाव ना, जेन्ना तुमकां सोयेक मेळटा 3 पावटी तुमी सगळ्यांनी म्हाका निवडून दिल्लो आनी म्हाका दुबाव ना, एक पावटी तुमी म्हाका भोवमतांनी निवडून दितल्यात. MGP convened a meeting of its supporters in Panchwadi on Tuesday. Besides Shiroda candidate Deepak Dhaulikar, MGP Madkai MLA Sudin Dhaulikar was also present. आणि हांगा माकड उडटा तांचे अगेन्स्ट आमी काम करता जाल्यार आमचे बंधन. हे कितें म्हणजे दोन गोष्टी तुम्ही एकाच हातून करपाक सोदता. आणि तो अध्यक्ष जाका आमी राज्यसभेर धाडलो आमची चूक अशें दिसपाक लागलें. कारण ती राज्यसभेक दीपकाक सांगलें तूं फॉर्म भर म्हणून काँग्रेसीन. आमी उगी रावले आसूं नाका, आमी युतीन आसा, तांचें सरकार केलां आनी सरकार केल्या नंतर खंयची गोश्ट एका वर्सांत करची न्हय म्हणून हांवें दीपकाक सांगलें तूं फाटीं राव, तांकां करूं दी. आनी आमी तांकां हाडपाक जाय. आमची 3 मतां राज्यसभेचो विनय तेंडुलकराक दिली. त्या विनय तेंडुलकरान ह्या मुख्यमंत्र्याक घेवन आमचो घात केलो. Congress organized yet another meeting in support of its South Goa Lok Sabha candidate Francisco Sardinia on Tuesday at Kurtsore. Besides Sardinia, Kurtori MLA Alex Reginald Lorenzo was also present. आयज आमकां एक सोयीक आसा, एक चान्स आसा आख्या देशान हो सरकार बदलपाक. आमी पळयल्लें आसा
काँग्रेसानूय फाटले पावट थोडे मिस्टेक केले जाय पूण एक सांगूंक सोदता काँग्रेस घोडी कितें बरें करपाक फाटी उरलो सांगूक ते भशेन तितलो प्रोग्रेस केला तर आसतना लोक रावतात आनी मायज जावपाक जाय प्रोग्रेस करपाक चोरी फाटी उरले जाय पूण एक वायट मात कोणाक करूंक ना. Aam Aadmi Party released its manifesto for MAPSA by-poll. AAP leader Pradeep Ghadi Amonkar, candidate Shekhar Naik and other leaders were present. The manifesto promises home delivery of various certificates such as birth certificate, residence certificate, etc. AAP will take on priority the construction of the bus stand and provide Wi-Fi service. शेखर गेली 25-30 वर्सां हांगा समाज सेवा करता. आयज हांगासर खंय उजो पेटलो, आयज हांगासर खंय उदक ना, कसले कितें जरी इश्यू आसा, पार्किंग इश्यू आसा, थंय पयलो थंय उबो आसता शेखर. आमकां सकाळी फुडें वॉट्सॅपाचेर पयलो न्यूज मेळटा शेखराचो. हांगा कावन्सिलर पेक्षाय चड काम हांगा शेखर करता आनी म्हाका खात्री आसा की आम आदमी पार्टीक जर एक संदी जर दिली तर हो मॅनिफेस्टो आमी हांगा इम्प्लिमेंट करतले. हो जुमला न्ही, हो मॅनिफेस्टो जो आसा पळय तो असो टायमपासाक आमी मॅनिफेस्टो करूं ना. आज दिल्लीन सुद्दां 3.5 वर्सां 4 वर्सां तर तो आमी अभिमानान सांगता की जे आमी मॅनिफेस्टोन सांगिल्लें तातूंत भितरले 85% कामां आमी केल्या आनी उरलेली कामां आमी बेगिनात बेगीन करतले. Bharatiya Janata Party held its corner meeting in Parsi on Tuesday in support of its Mandre candidate Dayanand Sopte. Panchayat Minister Marvin Gudenyo and Chief Minister's wife Sulokshana Sawant were also present. Party manifesto was released at the meeting. म्हणजे भारतीय जनता पार्टी हो फक्त असो तसो पक्ष नाही पण भारतीय जनता पार्टी हो जगान ओळखलेलो गेलो पक्ष आसा. आज जर आम्ही पळयले की भारतीय जनता पार्टीचे सदस्य जर आसा तर जवळजवळ 11 कोटी आसा. खंयच्याय राजकीय पक्षाचे सगळ्यात जास्त सदस्य हे भारतीय जनता पार्टी आसा. आज जर आम्ही पळोवपाक गेले तर भारतीय जनता पार्टीच्या पूर्ण देशांतल्या तशेंच सगळ्यात जास्त खासदार, सगळ्यात जास्त आमदार, सगळ्यात जास्त झेडपी, सगळ्यात जास्त पंच मेंबर आसा आणि सगळ्यात जास्त हेंका सगळ्यात त्या पदाचेर पावपी कार्यकर्ते आसा. Our reporters Ramesh Naik Raut, Sandeep Toyekar from Margaon, Krishna Naik from Ponda, Sandeep Kamulkar from MAPSA and Prahar Savardekar from Savarde.